Dattapuri Datta Samarth Maharaj of Sangameshwar, Juna Khada, has embarked on his journey to Prayagraj Kumbh Mela from Sangam. Accompanied by a group of devoted followers in a tempo traveler, he made a significant stop at a revered Khapreshwar Devasthan. During his visit, Maharaj reiterated his commitment to safeguarding the sacred and sacred board Khapreshwar Devasthan, vowing to bring the issue to the attention of His Holiness Shankaracharya, Dharma Gurus, and the entire Naga Khada community of Bharat. आज ह्या त्रिवेणी संगमा वयल्यान आमी आनी थोड्या वेळान प्रयाग महाकुंभ जो आसा ते प्रयाग महाकुंभाक आमी हांगसरल्यान भायर सरपाचे आसा। आतां आमचे हांगा आयिल्ले आसात आमची हे गांवची कावन्सिलर चेअरपर्सन स्वाती सुप्रज श्वेता सुप्रज नायक, तशेंच नायक तारी, तशेंच आमचे गांवचे जेंचे शिमेटाचो म्हणा साऱ्याचो म्हणात आनी कसल्या सामाजीक कार्याक बरे देवकार्याक हातभार लावपी म्हागेले वाड्या वयले भाव अमेश सालेलकार, तशेंच पद्मनाभ संप्रदायाचे ब्रह्मेशानंदाचे शिश्य श्री संजय नायक, हे गांवचो राखण देवता जेका आमचे भाशेन साधू संन्यासा भाशेन भैरव म्हणटात, तेजो पयलीं जो आमचो खजिनदार आशिल्लो तसोच म्हाजो गांवचो भाव आतां तो सेक्रेटरी पदाचेर वयर वचपाचो आसा। बाब पायकदेव संस्थानाच्या सुरेश मुकुंद नायक ते हांगा आयिल्ले आसात। संजय रायकर हे पराक्रमी बॉडी वेल्ड पावर लिफ्टिंगाक जावं कशेंच कंस्ट्रक्शन म्हणात जावं बिजनेसाक म्हणात आनी कोणाकय हातभार लावपी आयज सुद्दां कुंभा वचपाक आमकां काही हातभार लावपी हे सगळे व्यक्ती हांगा आसात, जेवण करपाक म्हणा जेवणाचे अन्नदानाक म्हणपाक, आनी तेणी प्रोत्साहन आमकां खूब दिलां। 12 वर्सां पयलीं हो कुंभ जाल्लो, ते कुंभाक गोंयच्यान पयलीं लोकांक व्हरपी हांव, आनी म्हाका आज 12 वर्सां हे कुंभाक प्रमाणपत्र पास जाल्लें नागा साधू म्हणून। हांव जुना आखाड्याचो 16 मडीचो, तेन्ना आमी आनी थोड्या वेळान हांगसरल्यान आमी प्रस्थान करतले। हांव मागतां आमचे जे हांगा आसात तेणी आमकां शुभेच्छा दिवच्यो आनी ह्या संगमा बद्दल तेणी आव्हान करचें। तशेंच एक 12 वर्सां पयलीं हांगा 1,500 नागा साधू हाडून भंडार केल्लो, तीच 12 वर्सां 2027 पूर्ण जातात अशी एक घोशणा करता। गेले फावटी 1,500 आयिल्ले, ह्या फावटी जवळ जवळ 3-3.5 तरी नागा साधू हांगा येतले आनी हे संगम आनी आमचे मंत्रिमंडळ जे आसा आमगे सांगे हे पूर्णपणे आमी वयर काडपाक लागून देवस्थानां सगळ्यांक तांकां हांव भोंवून येतलो। अशी खेडेगांवांत सुद्दां देवस्थान आसात, ती देवस्थान तुमी पळयात आनी तुमी साधू संत हे हेका लागून मुखार सरात आनी संस्कृती वाडोवपाक तांकां लागून हांव हाडपाचो आसा। हांव मागतां मॅडमी कडेन तेणी 1-2 शब्द आमकां सांगचे। नमस्कार तुमकां सगळ्यांक। आज पयलेच फावटी म्हज्या वाड्यांतल्यान वार्ड 9तल्यान ही पयलीच बस जी वतली महाकुंभ प्रयागराज, आनी खरें एक बरें दिसता की एक संगम तीर्थस्थाना वयल्यान एक दुसरे तीर्थस्थानाक आमचो गांवचो लोक वता। आनी आज 144 वर्सांनी हो महाकुंभ आयिल्ले कडेन आसा, आनी जर कोणाक जर शक्य जाता जाल्यार प्रत्येकानी ह्या महाकुंभाक वचचें, देवाचें दर्शन घेवचें। आनी आज खऱ्यांनीच म्हाका आमचे सरकाराचे BJP सरकाराचे तशेंच आमचे CM प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांचे एक खरेंच मनांतल्यान हांव तांचे आभारी आसा की एक सामान्य मनशाक जांकां ताकना की महाकुंभाक पावपाचें तांकां तांच्यांनी एक संदी दिल्ले कडेन आसा। आनी जर पॉसिबल आसा जाल्यार सगळ्यांनी महाकुंभाक दर्शन घेवचें, तीर्थस्नान करचें। आनी जे भशेन सगळो लोक कुंभाक वतात दर्शन करपाक, तशेंच हांव म्हणटा जे शिवरात्रेक जेन्ना आमचे हांगा संगमेश्वर व्हडलो एक उत्सव जाता, त्या उत्सवाक सगळ्यांनी एक आपल्या कडेन ताकता जाल्यार हांगा येवचें आनी हांगचें दर्शन घेवचें, स्नान करचें। आनी
आतां हे सगळे भाविकांक हांव मागतां की तुमचें दर्शन बरें जावचें, सुखी जावचें. आनी आज एक थोडेच दीस उरल्या कारणान थंय गर्दी खूब जाल्ली आसा आनी प्रत्येकानी आपआपली काळजी स्वता घेवची आनी बरे भशेन दर्शन करून येवचें इतलेंच हांव देवा कडेन आशा मागतां. सगळ्यांक मन काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता. चड उलोवपा वचना. संजय श्यावर रामचंद्र के पवन सुत हनुमान के. नमस्कार गोंयकारांक. या 2025 प्रयागराज राजराजेश्वरी कुंभाच्यो जे कोण वचून आयल्यात तांकां शुभकामना. आयज आमी संगमा वयल्यान म्हळ्यार सांग्या वयल्यान आमी कुंभाक वचपाक सुरवात केल्या. थंयची गंगाजल घेवन रामाच्या पांया कडेन आमी समर्पण करपाचें आसा. तशेंच जो संगम आसा प्रयागराजाचो जेका अमृत म्हणलें आसा थंय आमी तें समर्पण करपाचें आसा. फाटल्या तेंपार एक आवाज काडलेलो. हांव गोंयचो नागा साधू जेका प्रमाणपत्रक पास जालां जुना आखाडा सोलामडी. एक खापरेश्वर देवस्थानाक जो वटवृक्ष आसा तो वटवृक्ष खंय तरी वाचोवपाचो हांव धार्मीक कार्य करतां. आनी आमकां धार्मीक कार्य करता आसतना खंय तरी आमकां अडचणी येतात, आमच्याच मनशा कडल्यान येता, त्यो खंय तरी स्थगीत जावच्यो म्हणून तेन्ना हांवें आवाज काडलेलो. तशेंच बाकी संस्थांनी आवाज काडलेलो. आतां आमी जे आसात ते खापरेश्वराच्या महाराजाच्या पांया कडेन आसात. आज जी म्हाजे बरोबर आसात सगळे आमी कुंभाक चल्ल्यात. खंय तरी बरें कितें तरी आमी घेवन येवपाक चल्ल्यात. जें कितें आसा वायट थंय विसर्जन जावपाचें आनी बरें आमी हाडपाचें. आयज परत एकदां हांव संकल्प करतां. जसो एक राम मंदिराच्या मूर्ती प्रतिश्ठापना केल्लो वर्स जातकीर सांग्या वयलें जल गंगाजल जें आसा रामा पांया कडेन हांव अर्पण करतलो. आज तो एक संकल्प म्हाजो पूर्ण जाता. दुसरो संकल्प असो आसा जे हांवें हांगा दोरो बांदलेलो हे वटवृक्ष साल्वार करतलो म्हूण. आयज हो खापरेश्वर महाराजाचो आवाज घेवन हांव आयज आमच्या आखाड्या कडेन शंकराचार्या कडेन उलोवणी करपाचो आसा. हो आवाज घेवन हांव वयतां. जे कोण आमचो धर्म सनातन धर्म राखपी आसात, संस्कृती राखपी आसात. सनातन धर्म म्हणल्यार आमी झगडले कारण दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलयले हो न्ही. आमचें आमी रक्षण कशें करप, आमची आमी संस्कृती कशी मुखार व्हरप म्हणल्यार सनातन धर्म. हांव मागतां हो आवाज उठोवपाक आनी हें जें कितें चल्लां स्वार्थापोटी तें बंद करपाक खापरेश्वर महाराजान आमकां ताकद दिवची. तशेंच जे सनातन धर्मी आसा तेणे आमचे बरोबर रावचे. कारण इनाळ काळ हो भयंकर आसा. कोणी आमची देवळां उडयतले स्वार्था लागून तेन्ना आमी ती रक्षण करपाक आमी तयार आसपा जाय. इतलें सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. खापरेश्वर महाराज की जय. खापरेश्वर महाराज की जय. खापरेश्वर महाराज की जय. बोला हर हर महादेव. हर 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 हर